कोणाक 2000 मेळटाले ते 4000 मेळ्ळे ते खुश जातले ते बरें ओके. पण म्हाका इतलें म्हणपाचें की आतांच कित्याक तुमकां याद जाली हें करपाचें. म्हारगाय आजूच जाली. तुम्ही इलेक्शन जिखून जेन्ना सरकारां करता तेन्ना कित्याक हें सगळें करिना. इलेक्शन दुसरें इलेक्शन तेंकता कित्याक करता आनी कितें गॅरंटी आसा तुमी हें इम्प्लिमेंट करतले फुडाराक. कित्याक एक उदाहरण तुमच्या मुखार दिता. उदक फ्री केलें तुमी लास्ट इलेक्शनाक आनी आतां तें विड्रॉ केलें. सो असोच प्रकार घडटलो. सो इलेक्शनाचेर नदर दवरून जेन्ना अशें करता न्हू ताका लाँग टायम सस्टेनेबिलिटी नासता. प्रत्येकाक तुमी एम्पावर करपाक जाय. प्रत्येक भुरग्याक तुमी बरें शिक्षण दिवपाचें कितें तरी येवजण हाडपाक जाय. ताका खंय तरी नोकरेक घालतलो नाजाल्यार कितें वेवसाय करपाक एक डायरेक्शन दितलो हाजेर भर घालपाक जाय. असलें कांय आमकां दिसना. कित्याक तूं आज ते 2000 दितलो 4000 दितलो आनी तो आपले जिवीत ताचेर थारायतलो जायना तें तशें. म्हणून हांगा लोकांनी आतां चिंतपाक जाय की हें जें पळय फटींगपणां चल्ल्या ती एक वन्स एंड फॉर ऑल सोंपोवपाक. पयशे घेवपाचे घेयात तुमी. हे ऑफिशियली पयशे मेळटले आनी इलेक्शन तेंकता आतां भायर सरतले. आतां CCPचें इलेक्शन म्युनिसिपल इलेक्शनाक रेट वाडत आसा म्हणून आयकूंक येता. 5000 आसले ती 10000. सो लोकांनी चिंतपाक जाय तुमकां त्या 10000 चड गरजेचे काय तुमकां लाँग टर्म तुमच्या भुरग्यांक फुडार गरजेचो तो.